नमस्कार. आयच्या राऊंड टेबलाचे तुमकां सगळ्यांक येवकार. बरे दीस सारके पवित्र दीस, फेस्ताचे दीस. पण गोंया भितर अशी एक घडणूक जायत असतात जाचेर म्हाका दिसता विचार करप, मंथन करप अत्यंत गरजेचें. आमचे तिनूय एडिटर आमचे बरोबर आसात. पांडुरंग बाब गांवकर, जॉयल बाब अफांसो, लौकीक बाब शिलकर. आनी पयलो इशू जो आज आमी ह्या राऊंड टेबलाचेर बसला तेन्ना गोंयभर जाचेर चर्चा चल्ल्या गाजता तो म्हळ्यार आज मांद्र्यां जाल्लो पंचाचेर जाल्लो हल्लो आनी तातूंतल्यान तयार जाल्लें राजकीय वादळ. हें नक्की कितें तें आमी लौकिका कडच्यान जाणून घेवया. आनी मागीर हें राजकारण खंय वता. फाटलें राऊंड टेबल आमी मांद्र्याचेर वचून थांबिल्ले. आयची राऊंड टेबल आमी मांद्र्या वेल्यान सुरू करतात. लौकीक बाब, कितें घडलें? आयचो इन्सिडेंट सकाळी जेन्ना आमकां न्यूज येयली तेन्ना तो एक सरपंच मांद्रेचो जो हॉस्पिटलांतल्यान बायट रिकॉर्ड करून कमेंट येयला तेजो की आपल्या मास्क घातलेल्या मनशांनी बडयलो म्हणून. बरो शेपलेलो ताका कळटा सगळे डाग बी आहा तेच्या हातीर. आनी विचारताले कितें ते मारता ते मायकल जाय तुका. आतां हो मांद्र्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो मनीस आनी लोकलू असो न्हू तो एक सरपंच. सो पॉलिटिकल कनेक्शन आशिल्लो वा पंचायत लीड केल्लो मनीस. सो तेजे ते मायकल जाय तुका. आमी आतां फाटले एका डिस्कस केल्ले न्यूजांनी खूब येता मायकलाचे आनी जिताचे पयलींचे स्टेटमेंटूय पळयल्या मांद्र्या बद्दलचे. मांद्र्याक मायकल वचपाक सोदता, मांद्र्या बी असल्यो गजाली. सो तेका ते मदींच धरले की हेका खूब हें आहा इंट्रस्ट घेवपा सारकी गजाल. सो तो इन्सिडंट जालो. फक्त तो एटॅक जालो तितलोच इन्सिडंट जावना म्हणजे तितल्याचेर सोंपना तो जातात. मायकल लोबो आपूण गेलो तेका मेळपाक. सो एक्स MLA मांद्रेचो दयानंद सोपटे तेवूय गेले. मागीर तेंच्यांनी CMा कडेन मिटींग कॉल केल्ली. थंय वचपाचें आसलें. दुसरे वटेच्यान जिताचो एक तो इन्सिडंट कंडेम करपी स्टेटमेंट येयलो. जीत फिजिकल थंय नासलो. तो दुसरे तो कॉन्स्टिट्युएन्सी भायर आसलो. सो तो थंय नासलो. सो इतलें हें जालां की मांद्रेचो जो विशय इतले दीस गाजता की मांद्रे हांव बरो वचपाक सोदता, तूं बरो वचपाक सोदता. तेजें ते मायकलाचें प्रेजन्स दिसपाक लागलें काय कितें अशें की कोणाक तरी ते खटकपाक लागलें आनी तशें कितें त्या हितूंतल्यान तो इन्सिडंट जालो काय अशें दिसपाक लागलें. कारण कोण तरी ताका मारता आनी सांगता मायकल जाय तुका काय म्हणून. सो मायकल मांद्र्यान पावलो. ह्या थंय पुरावो तेजो की मायकलान पयलीं कलंगूटच्यान सालिगांव घातलो पांय. तेणी म्हापसा मातसो हें जालो. शिवोले तेणी आपले आमदारूय हाडलो आनी आतां तेणी आपले मांद्र्यान तेजे नांवान लोकांक बडोवपाक लागले. सो तेणी आपले देशांतल्यान सिमोल्लंघन करून तो पेडण्यां पावलो तालुक्यान. हय पांडुरंग बाब, हें कितें मागीर गोंयची राजकारणां भितर जेन्ना जेन्ना हांव चिंत्ता की आरे बाबा सगळें पयलें म्हण आमी तेन्ना कितें तरी नवीन जाता. आतां तुगेले कोण तरी 2 वर्सांनी येवन थंय कॉन्टेस्ट करतलो. ह्या हातूंतल्यान तुगेले हल्ले जावपाक लागल्या काय कितें अशें दुबाव उप्रासपा सारकी परिस्थिती आयल्या. व्हिडियोय येवपाक लागल्यात. हें कितें चल्लां आनी हाजे फाटलें राजकारण कितें आनीक आमचें राजकारण कसल्या मोडनाचेर पावलां? म्हाका दिसता प्रमोद म्हणजे वेगवेगळ्या तरेचे म्हणजे लोक जे कन्स्ट्रक्शन हितून आशिल्ले, अशे लोक रियल इस्टेटीन आशिल्ले, अशे लोक तेन्ना आनी ट्युरिजम हितून जेन्ना आशिल्ले इंडस्ट्रीन जेन्ना आशिल्ले लोक हे राजकारण घुसले तेन्ना ऑब्वियसली असल्यो कांय गजाली आमी धरपाक जाय की जातल्योच केन्ना तरी अशें म्हणून. पूण आयज जे मांद्र्यान घडलां म्हणजे विद्यमान जो पंच आसा आनी पयलींचो सरपंच महेश कोनाडकर ताका जे पद्दतीन आयज मारहाण जाल्ली आसा आनी मागीर अनेक जाणांनी मुख्यमंत्र्याची भेट घेवपाचो हे केला, प्रयत्न केला, स्टेटमेंटां काडल्या. मायकल लोबो थंय गेलो, जीत आरोडकरान स्टेटमेंट काडला, दयानंद सोपटेन काडला. सो हेतूंतल्या कांय लोकांचो सगळ्यांचो थेट आरोप आसा कांय जाणांचो आनी कांय जाणांचो अप्रत्यक्ष हे करतात ते की जीत आरोडकरान हें केलें आसतलें काय कितें अशें म्हणून. आतां तो सिटींग MLA आसा म्हणून तोच करतलो असो ना. कारण मांद्र्यांत इच्छूक खूब आसात. मातसो गोंयांत आनी खंय ना तितले मांद्र्यान आहात. म्हणजे सरपंच पंच सगळेच धांवपाचे आहा इलेक्शनाक. तातूंतल्यान कोणूय ते केले आसूं येता किंवा ती तेजी वैयक्तीक कोणा कडेन जर कितें वयर आसतलें जाल्यार तांच्या भितरूच जालें आसूं येता. पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा. दुसरी एक गजाल प्रमोद की मायकलाचो विस्तार जावचो न्ही. मायकल आनीक कळंगूट शिवोलेच्यान आनीक खंय तरी भायर पावचो न्ही अशें खूब जाणांकूय दिसता. सो तांच्यांतल्यान कोणी केलें आसूं येता काय कितें असो एक दुबाव आसूं येता. सो ते जितानूच केला अशें म्हणप चुकीचें जातलें. म्हाका दिसता पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. आनी हे म्हणजे मांद्र्यान जे घडलां तें विचित्र कारण मास्क घालून येयल्ले लोक आनी तो आतां जे सर सांगता की तुका मायकल जाय का म्हणून अशें म्हणून आपणाक बळयलें म्हणून हे सगळे सगळे फिल्मी स्टायलीन जालां. तेजे UP बिहारान जशें घडटा आमी तशें हें जालां प्रकरण. पुलीस इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी हेतून कोण आसात कल्प्रीट ते मुखार येवपाक जाय. पण जे घडलां तें अत्यंत खेद म्हणजे वायट आसा गोंया खातीर. हो असो पायंडो पडपाक जायना.
2 वर्सां पर्यंत कोणी पळयला की मायकल खंय आसतलो काय म्हणून. ताका जर मायकलाक जर फाल्यां मिनिस्टर जर केलो जाल्यार मायकल मे बी बीजेपीनूच रावत सांगून नजो. मायकल केन्ना तरी येवपाचो आसता हे तुवें म्हटलें अशें. केन्ना तरी मायकल आमच्या मतदारसंघांनी रावतलो म्हणून हे सामकें चुकीचें. आनी फाटल्या हेतून आमी उलयल्ले की कोणूय खंय रावं शकता हेतून इलेक्शनाक. भाऊसाहेब सुद्दां थंय राविल्लो न्हू, मांद्र्याच रावलो. हां, खलपणां थंयच्यान लढल्या. आर्लेकर, राजेंद्र आर्लेकर वचून पेडणे हितून राविल्लो. प्रवीण आर्लेकर थंयसर आहा. म्हणजे अशे अनेक लोक भायल्यान जावन सुद्दां थंय लढलेले आहा इलेक्शन. कोणाचें कोणाक आडाव येना. आणि ह्या घटनेंतल्यान जर तुमी म्हणशी जाल्यार मायकलाक आतां एक आनीक चड स्कोप मेळ्ळो थंयसर. मायकल हे जे नांव आसा आतां ते मातशें वाडटलें. आनी सांगून नजो कितें जाता. कसलें राजकारण जॉयल बाब, अँड वेर इज अवर पॉलिटिक्स हेडिंग? If we take the statement of the victim on at least face value, then what kind of politics are we looking at in another 2 years when the election is hardly maybe 1 or 2 months away? What kind of situation we'll see on ground if this is what is happening right now? Pramod, as we have spoken in one of our roundtables earlier, this time the election is going to be a kind of a different one, very, very aggressive. The last time we have seen the kind of a resentment or that kind of a hate, hate which was been, piled on each other. But one interesting thing is that what Pandurang has said, that we are a free democracy and anybody has a right to contest anywhere. Like, we have seen Babu Asgaonkar coming from extreme north contesting, right, in Margao, in Margao constituency. First he went from south to north. Then he went from north to south. So, I mean, that is democracy. I mean, nobody can stop you, and he has contested. Yeah. And he has contested well. I mean, without any hiccups, without any violence, without any, and people, some of his voters accept him. Some may say the credit goes to Digambar Kamath. Yeah, could be. So, in a free democracy, I think that is acceptable. I mean, you can contest anywhere. Here, what we are seeing now, this kind of violence, when election is, good 2 years away, I mean, this is, my God, this is terrible. Terrible for Goa, because this shows you the kind of, aggression which we would see as the election comes closer. Michael Zay tuka tashe manta, I mean, Michael has a right to contest anywhere. I mean, what is anybody's problem there? I don't understand. And nobody has demarcated anybody's area saying that this is sacrosanct, that this is restricted only to anyone. Even CM's constituency, somebody can contest. Or for that matter, Vishwajit's constituency, anybody can contest. The big guys also cannot say that, okay, fine. Manoj Parab contested. Manoj last Parab time. He contested. contested at 2 places. What do you call it? So, I mean, I think we should understand the fact, or this should not be allowed. This kind of an attack cannot be allowed. Whoever it is, I think the police have to crack it and get to this. This cannot go on, because this will set a very bad precedent. Yeah. आनी एक ॲड करपा ती आतां न्हू लिडर्स जे प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीना बीजेपीन तर अशें आहा बीजेपीन 2 जी इंडक्शनां जाली दुसरे पार्टी काँग्रेसीक घेवपा जाली पयलीं 10 आनी ह्या टायमाक 8 जाण कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंचे एक कॉन्स्टिट्युएन्सीन तेंचे लिडर वाडले एक 3 बी तेंचेच जे आमदार असले पयलीं एक्स MLA आहले तशें जाला. सो हो फुडें आतां इलेक्शन लागीं येता म्हटल्यार ह्याच्या मांद्र्यान जे आमकां पळोवपाक मेळटा न्हू अशें मातशी टसल म्हणजे हांव मारामारी म्हणना पूण ती एक पॉलिटिकल टसल आमकां दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी पळोवपाक मेळटली. बीजेपी भितर स्वता बीजेपी भितरूच पळोवपाक मेळटली. बीजेपी खुबशे सोडून वयता ते पळोवचे पडटा इलेक्शन, कारण कॉन्टेस्ट करता जाल्यार बीजेपी एकट्याकूच टिकेट दिवपाक शकता. सो तांकां एक दुसरे पार्टीन वचत जाल्यार इंडिपेंडंट कॉन्टेस्ट करपाक जाय, तांकां करपाक जाय जाल्यार. सो ते आमकां फुडें दिसतलें. आनी ह्या जो इन्सिडंट जावपाक लागले, आमी एक पयलीं स्टोरी केल्ली पॉलिटिकल पार्ट्यांचे कितल्यो पार्ट्यो एक्टीव आहा त्यो. तितून ह्यो नॅशनल पार्टी सोडल्यो आनी स्टेट पार्टी म्हणून ज्यो गोवा फॉरवर्ड, RG आनी MGP आहा. आनी एक 10-12 सुमार ज्यो अनरिकॉग्नायज पार्टी म्हणटा तितून सगल्योच येता. UGDPची येता, मागीर युनायटेड गोवन्स पार्टी येता, 70 युवा मोर्चा म्हणून आहा ती येता. अश्यो सगल्योच ज्यो मदीं थोडे हेंचेर कॉन्टेस्टूय केला इलेक्शन, थोड्यो तयार केल्या पण तेजेर कोणी कॉन्टेस्ट करूना. तितून एकूच पार्टी आमकां नवी दिसली जी इलेक्शन कमिशन न्यूली रजिस्टर्ड पार्टी म्हणून ताका लिस्टान घातली गोंयची, ती गोवा जस्टीस पार्टी म्हणून. परवरे रजिस्टर जाल्या
हावजिंग बोर्डाचे एक प्लॉट नंबर आमकां ते घराचेर बी ती रेजिस्टर आसतली. सो आतां इन्सिडंसीस जाता ते पूण कोणी चिंतलं आसतलें हांगसर जस्टीस हे नांवाची गरज आसा पार्टीच तशी काडल्या न्ही गोवा जस्टीस पार्टी. सो कोण तरी ते ह्या इलेक्शनाक वापरतलो अशें दिसता केल्या म्हणटकूच तेणी काडून तो डॉर्मंट दवरचो ना. तूं म्हणटात गाडयो खूब आहात, खंयची गाडयां वचून कोणी बसप हे 2027चे खाशेलेपण आसतलें. मायकलाक सुद्दां न्हू जर पार्टी काडून जर खंय वचपाची इच्छा म्हणटाले मायकल नवी पार्टी नवी काडपाची गरज ना आसा खूब टेक ओव्हर करपाची सारक्यो. ही जी प्रवृत्ती आहा हांव म्हणटा म्हाका खूब फावटी न्ही आमगे थोडे जाणटेले सांगतात की जेन्ना म्हणटा ते आमच्या टायमा वयले राजकारणी आमी पळयताले तेन्ना आमकां दिसतालें की अरे नवीन पिळगी राजकारणाक येवपा जाय, नवीन पिळगी जर राजकारणां आयली खूब बरें जातलें म्हण. मागीर एक नवीन पिळगी राजकारणां आयली ताणें चड घट्टण केलें. हय सो तुका आतां कितें दिसता नवीन पिढी राजकारणां येवपा जाय काय पयलींचे बरें आशिल्ले बी? नवीन येता येता ते चड घट्टण करता मरे. येयलं तांच्यांनी ते आनी कशें जालां पयशांचो व्हॅल्यू वाडलो. एखाद्या पार्टी राजकारण पयशांचो व्हॅल्यू वाडलो काय मतांचो व्हॅल्यू वाडलो? म्हणजे आतां जे कसले काम करपाक गेले जाल्यार सगळे कडेन पयशे कशे करपाचे हाचो विचार करूनच लोक पॉलिटिक्सान येतात. समाजसेवा करपाक कोण येना. मागीर ते पयशे कशे करपाचे तातूंतले खूब केले पयशे भितरले मातशे काडप आनी मागीर ते समाजसेवक भरप हे सेवा. हेजी ट्रेनिंग आसा ही घेवन नवी पिळगी येता. म्हणजे सगळेच बरे आसा न्ही, थोडे बरे आसतले लोक ऑब्वियसली थोडे बरे आसतले पूण हे जे नवी पिळगी तूं म्हणटा घट्टाण करता ते फाटल्या 20-25 वर्सांचे लोक येयले राजकारण गोंयच्या राजकारणात. ते तांच्यांनी पक्षांतरां म्हण मागीर नवे पार्टे काडून त्यो पार्ट्यो मागीर विलीन करप म्हण हे सगळ्यो गजाली तेंच्यांनी केल्यो. तांकां कळ्ळें की राजकारणांत कितें तरी मेळोवपा खातीर कितें तरी करचें पडटा ते. सो मागीर ती पार्ट्यो रातयान काडप इलेक्शन जिखल्या उपरांत त्यो विलीन करप. सेव गोवा नांवाची एक पार्टी सुद्दां आशिल्ली फ्रंट. सो अशे तरेचें हे राजकारण नवी पिळगी शिकपाक लागल्या. हे वायटूच जावपाक लागला. पूण बरे लोक आसात जे बरे भुरगे आसात तांकां एंट्री चड मेळना. हो जो प्रश्न आहा न्ही बरे लोक आसात हाजेर रावतालो पांढरण तितल्याचे फूल स्टॉप घेता काय म्हणून पूण तांकां एंट्री मेळना हे ताणें मुखार एक वाक्य वापरलें. म्हाका म्हज्या एका इश्टान 2 दीस पयलीं बरी गजाल सांगली. अशेंच कितें तरी आमी फाटले रावंड टेबल पळोवन ताणें फोन मारिल्लो. तुका म्हणपालो पळय आपूण एक सादी गजाल सांगता. आमचो आमदार म्हणपालो पयशेकार. आतां कोण तो हांव सांगना सगळेच पयशेकार सद्या सकाळीं. आमचो आमदार म्हणपालो पयशेकार. पयर म्हणपालो आमी 4 जाण सांजे चायेक बशिल्ले आनी म्हणपालें चल्ल न्ही आतां हांव हांगा वतलो तूं थंय वतलो. आमी म्हणपालो चिंतपा लागले आमगे आमदारान म्हणपालो कांय केलें ना कांयच दिवी लायलें ना म्हणपालो फाटल्यान. ताका कोण उडयतलो जाल्यार म्हणपालो आमी 4 जाण बशिल्ले च्या मारपाक. 4य जाण म्हणपा लागलो अशी मनशांची नांवां सांगतात जे एक तर इक्वली पयशेकार आहात किंवा ताज्या चड पयशेकार आहात आमदारा कडच्यान. सो आपणें म्हणपाक तांकां विचारलें अरे बरे मनशाची अशीं नांवां सांगा मरे फक्त पयशेकारांची नांवां कितें सांगता काय म्हण. सो ताजें म्हणपाक ताणें आपल्याक सत्यकाक ज्ञान करून दिलें की एका पयशेकाराक उडयतलो जाल्यार पळय पात्रांव दुसरो पयशेकारच जाय म्हणून. कळ्ळें तुका? तो जर दुसरो पयशेकार ना जाल्यार तो ह्या पयशेकाराक उडोवपाक शकचो ना. ही जाल्यार आमची आतां मेंटेलिटी की आमकां जर एक उडोवपा जाय जाल्यार आमी दुसरो कितें पळय एक जर ह्या उडोवपा नरकासुरा जर उडोवपा आमी रावण सोदतात. रावणाक जर उडोवपा जाय आमी कंस सोदतात. बरोबर न्ही? अशी एक विचित्र आमची परिस्थिती जाल्या. कित्याक लागून जोयल बाब? प्रमोद पयसो इतलो आयला भितर इन इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स. मनी फ्लो इज सो मच it is overwhelming. You will not imagine the kind of money that is going into politics. If you go back maybe in 15-20 years back, itle zainashille means you will not find that scale of money being pumped into elections. So ata completely it is transactional politics, obligatory politics. Donoch gazali hargyo. Either you are playing for money or you are playing for obligation. Obligation tari asat kitleच गुपाटी तुका ऑब्लिगेशन आसता मीन्स इवन नो मॅटर हाव गुड यू आर समवेअर यू आर ऑब्लाइज्ड एंड यू हॅव टू बेंड समवेअर. सो हितून भितर तुजो कमिंग टू युअर ओरिजिनल क्वेश्चन खुबशे आसा एज पांडुरंग एज सेड लॉट ऑफ बडिंग लीडर्स हू आर कमिंग फोर बट नाव अर्ली डेज आणि आमकां ते कांयच आमी कन्क्लूड शकना की दिस इज गोइंग टू बी द फ्युचर ऑफ गोवा, दिस इज गोइंग टू बी द फ्युचर लीडर ऑफ गोवा. एट दिस स्टेज वी कॅनॉट से बिकॉज we have gone through so much of bad, in this political arena. If you see so much of bad money, then defections,
पैसे घेवप पैसे दिवप people doing U-turns, backstabbing, सगळें पयलां सारकें. So at this point in time, you cannot conclude that this particular leader is going to be the future leader of Goa and he is going to carry us forward. म्हणून तें आमचें कॉन्फिडन्स तुटलां सारकें. You are saying there is no ray of hope No ray of hope till the time somebody emerges. and you are not seeing the light at the end of tunnel. The tunnel is only increasing. Till the time, Pramod, till the time somebody emerges and consistently sticks to his discipline, sticks to his ideology, sticks to people's work and shows it through his work. Till that time, एक 2 वर्सांचे चक्कर आणि एक 5 वर्सांचे चक्करान तुका एक लिडर हे जावचो ना. लोकीक बाब आमीच चिंतपा लागल्यानी आतां हाका हे पळयतलो मरे जाल्यार हो जो बुडवतलो कित्याक हाजे कडेन आरे पयशे ताका फायट दिवपाक अशें आमीच चिंतपा लागले आतां. जबाबदार कोणाक धरप ते पॉलिटिकल लिडराक जाता तो तुका. मत मारता तेका. आतां कितें तूं सांग म्हाका समाजूच जेन्ना असो जाता तो पॉलिटिशियन खंय तरी आकाशांतल्यान पडना न्ही तो त्या समाजांतल्यानच वयर सरता. बरोबर. सो समाजाची जी रिक्वायरमेंट आसा त्या रिक्वायरमेंटा प्रमाणे लिडर मेळटा. आमी केन्नाच अशें पळोवना की कसले तरी करप्शनाचे चार्जीस वा कळटा न्हू कोणी कितें केलां तें त्या मुद्द्याचेर खंयचो पॉलिटिशियन पडलेलो वेगळे बाकीच्या वेगळ्या विशयांचेर पडटा आनी कोणाचो जर आमदार मंत्री अशे कामांनी इनवॉल्व आहा वा तेजे प्रॅक्टिसीस बऱ्यो ना जाल्यार तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक केन्ना उठना की आमचो आमदार अश्यो चुको करता म्हणून. लोकांक पडलेलेच ना. आमी जर सर्वे करता आमी एवरी 5 वर्सांनी सर्वे करता तो करप्शन हो मुद्दो कितलो आसता. लोक फक्त आपले जॉब पळयता एक डेव्हलपमेंट पळयता ह्योच गजाली आसता. करप्शन मुद्द्याचेर कोणाचें कितें वोटींग आसा की ह्या मुद्द्याचेर इलेक्शन जातलें म्हणून अशें आमकां केन्नाच मेळना सर्वे भितर की करप्शनाच्या मुद्द्याचेर हे इलेक्शन जातलें म्हणून. सो हांगा फॉल्ट लोकांचो आहा. लोक सुदारले जाल्यार ऑटोमॅटिकली आमचे पॉलिटिशियन इल्ली सुदारपाक लागतात. I want to add one point here. लोकीक बाब लोकांचो एक हें म्हणटा तो दॅट पीपल आर एट फॉल्ट एंड एगेन एवरीबडी इज सेइंग दॅट आमी एक चुकी करता वेन वी आर एक्चुअली कूड हॅव एक्सरसाइज अ फ्रँचायझी एंड शोन वॉट इज रायट एंड वॉट इज रॉंग. पूण हितून भितर एक इतलो एक हें बबल तयार जाल्लो आसता की द लिडर प्रॉमीस यू द स्काय एंड ही शोज यू एन एस्पिरेशन. आपूण फुडें वतलो तुमकां आपूण अशें करतलो. And people, I know you know how Goans are. They trust very easily. They trust and एका लागून ती व्हडली स्कॅमां दिसता तुका आतां पयशांची बी. So that there is a trust element. Yeah, oh, We are so naive. yeah, very naive. Always. And we are very gullible also. Like आमकां मरे कोण येवन फटयता. So ते भाशेन एक तुका म्हणटा आपूण तुका अशें करतलो आपूण हें दितलो तें दितलो आनी आमी म्हणटा हा दितलो बाबा चल मारया वोट मारलो मागीर कितें. Correct. So this is what is happened. People's लोकांचो एक गुन्यांव ना हिंगा. They have fallen to this trap of people, leaders coming and promising them big time, and they are falling for these promises. होय पांडुरंग बाब हें एग्री करता तूं. लौकीक तुगेलो मतदाराक व्हरून आरोपीच्या पिंजऱ्यांत उबो करता. वेरेज बेनिफीट ऑफ डावट दिवया अशें जॉयल बाब म्हणटा. तूं खंय दवरता मतदाराक. ना तेजो पॉयंट जो आसा लौकिकान उलयलें सारकें उलयलां कांय चुकीचें उलोवंक ना. कारण ताचेर आमी हेज्या पयलीं डिस्कशन जॉयली सारको उलयलो म्हणटा तूं. जॉयलूय सारकें उलयलें पूण जॉयलांचो एक पॉयंट सारको काडलो. उलयला तर जॉयलांचो एक पॉयंट काडलो की गोंयकारांक कोणूय फटोवंक शकता अशें हांवें लास्ट एक डिबेटीन उलयल्लें जेन्ना आमी तो जॉब फॉर स्कॅमाचेर उलयले आनी त्या मताचेर हांव फर्म आसा की गोंयकाराक खरोच कोणूय फसोवंक शकता म्हणून. आनी हें राजकारण जें आसा हेच म्हणजे जे पद्दतीन नोकऱ्यो दिता म्हण किंवा फॉरेनाक जॉब दिता प्लॉट दिता म्हण लोकांक फटयता पळय लोक ही एक प्रकारची फसवणूकच आमच्या मतदारांची. ही जी आसा राजकारणी जे करतात ती एक प्रकारची फसवणूकच. म्हणून जॉयल म्हणटा अशें की आमकां कोणूय गोंयकाराक फसोवंक शकता म्हणून. गोंयकारांनी मातशें सादूर जावचें पडटलें गोंयच्या फुडारा खातीर. काय आमची हिपोक्रिसी हो आमचो ढोंगीपणा. कारण पयर एक तो बरो एक रियल इस्टेटाचो बरो एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. तो बरो सांगता की एक गोंयकार ताजे म्हऱ्यांत येता की आपल्याला एक फ्लॅट विकपाचो आहा म्हणून. तो सांगता तुगे फ्लॅट जर विकपा जालो जाल्यार तो गोंयकारान घेतले आपूण एक 1.5 कोटीक विकपाक शकता. पण आपल्या कडेन एक दिल्लीची पार्टी आहा कळ्ळें तुका. ती जाल्यार म्हणपाक 2.5 कोटीक घेतली. तो गोंयकार म्हणपाक रोखडोच सांगता ना दिल्लीची पार्टीकच दिवया म्हणून कळ्ळें तुका. आनी मागीर तो सोशल मिडियाचेर प्रचंड बोवाळां मारता की गोंया सगळे दिल्लीवाले येतात भायले येतात आनी हांगा प्रॉपर्टी घेता म्हणून. हो ढोंगीपण न्ही आमचो. आनी विकपी कोण हांवें हे सगळे मुद्दे आमच्या रावंड टेबलान येवन गेल्ले आसा. विकपी कोण गोंयकारचे जमीन आनी बॉब मारपी आमीच गोंयकारूच.
हो ढोंगीपण भायल्यान विकता म्हणून. काय थंय आमकां मार्केट इंटेलिजन्स येता आनी बाकीच्या टायमार मात जॉयल सांगता तशे लोक आमकां तोपी घालून वतात. जो गोंयकार विकती आहा पळय न्हू ताका 2 ऑप्शन मेळ्ळे, एक 1.5 कोटीचो, एक 2.5 कोटीचो. ना एक गोंयकार आनी एक दिल्लीवालो विथ 1.5 कोटी आनी 2.5 कोटी. बरोबर. ते ऑप्शन मेळ्ळे. तो चिंतलो अशें आमी गोंयकार पण सांबाळुया, आपूण गोंयकार 1.5 कोटीन घेवतो ताका दिया. तो घेतलो आनी तो 2.5 कोटीन विकतलो. तो चिंतता हें अशेंच फुडें जावपाचें. पळय गोंयकार आनी तूं म्हणटा गल्लीबल बिलीबल कसले शब्द वापरता तूं, लौकिकार खंय व्हरून पावयल पळय म्हजो आर्ग्युमेंट. गोंयचे हेच तशें आहा की तो चिंतलो बाबा आपल्याक पयशे आतां चड मेळटा. अरे हो गोंयकार न्ही तो गोंयकार. हय, तो लास्टाक थंयच पावतलो थंयच म्हणटा. पावतलो. असली गोंयकाराक तूं क्लीन चिट दिता. And when it comes to transactional dealing anywhere, तो गोंयकार ते आनी पोचना न्हू. मनी इज सेक्युलर. Money becomes ultimate. So what happens is when you are transacting, एक म्हणटा तुका तेणेच एक्झाम्पल दिला तसो सांगता. Like if there is a property and you are getting suppose 1 CR from a Goan guy and a Delhi fellow gives you 2 CR. Who will reject that 2 CR? You tell me. Anybody can come up and say that. I'm not saying reject 2 CR. I have no problem with you selling it to Delhiwala. Absolutely no problem. ताकद 2 कोटी विकून मागीर सोशल मिडियाचेर वचून बोळा मारनाका. शी गोंयकार कितें भायल्यान येता आनी हे सगळे गोंय व्यक्ती घेता म्हणून. That is hypocrisy. That is where I have a problem. That My is problem is तूं उलयता तसो चल तो तसो उलय. That is बरोबर न्ही? absolutely. Then I am also clear ki what kind of people we are dealing with. Then the person has no moral right to say that आमकां गोंयकारांक फुडयले, आमकां गोंयकारांक नागयले, आमची जमनी लुट्टा म्हणून. तूं मागीर बस. इट इज एब्सोल्युटली न्ही. आमचे डोंगे मागीर आमगे राजकारणी तेच करतात. ते सांगता आमकां आपूण हें करता तें करता तें करता आनी मागीर ते उलयत तशें चलना चल तशें उलयनात. आमी तेच करतात आमच्या पर्सनल लायफान बी. अशें दिसना तुका काय तुवें बी अजून क्लीन चिट दिता? ना आमी ते हिपोक्रेसी म्हटली पळय म्हाका ते सनबर्नाच्या हेतून आमकां ते दिसपाक लागला. म्हणजे 2007च्यान गोंयान जाता सनबर्न. कोण उलयना, लास्टाक पास घेवन सगळे थंय वयता. पास मात सगळे मागता. आनी आतां जर खंय धारगळ कितें गोंया भायर पडटा, आतां धारगळ जर जाता जाल्यार इतकी वर्सां खंय जाय आशिल्लो सनबर्न. पास मागपा मात फोन येतात. कोण आनी आतां मागीर विरोध करपाचो खंय तरी हें करप. बरोबर. हिपोक्रेसी. सोशल मिडियाचेर कॅम्पेन चालू आसतले तो भुरगो पास मागतलो. बरोबर. आतां तुमी सगळे जाण म्हज्या मुद्द्याचेर पावले त्या खातीर हांव इतल्याचेरूच ही चर्चा थांबयता. कळ्ळें तुका? कारण वी आर ऑल युनायटेड फायनली ऑन वन थिंग की मनशान हिपोक्रेसीत दवरची न्ही, क्लियर आसचें. तें जर उरलें न्ही आमचे खुबशे प्रश्न सॉल्व जातले. जेन्ना ती हिपोक्रेसी येता पळय तेन्ना प्रत्येक विशय सरळ विशय सुद्दां गुंतागुंतीचो जावन पडटा आनी ते ना आमचे बऱ्याचे ना गोंयचे बऱ्याचे. इतल्याचेर थांबता. पांडुरंग बाब, जॉयल बाब, लौकिक बाब, थँक्स अ लॉट फॉर पार्टिसिपेटींग. पवित्रावाद प्रुडंट. नमस्कार. मॅडम सुगंध तर इतलो बरो येता जाणा. थँक्यू. टिफिना वांगडा त्यो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो दिवपाक विसरू नाका हा. आता तो न्यूट्रिशनाच्यो गुळयो विसर. कित्याक? का या तांदळातूच सगळे न्यूट्रिशन मेळटले. पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. हातूंत आयर्न, झिंक, फॉलिक ऍसिड, व्हिटॅमिन ए, बी सारकेले 9 मिनरल्स आसात. तर हे झाले नाही निरोगी आणि सुवादिक. तर पुराय पौष्टिक आहारा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस असल्यास पुरो. पुराय पोषणा खातीर पंचामृता फोर्टिफाईड राईस. घराघरांनी पंचामृता.